काँग्रेस पक्षाच्या हात से हात जोडू यात्रेक उत्तर गोयच्या तेरेखोल न्हंयकडल्यान सुरवात जावन पुराय उत्तर गोंयांत भोंवडी करून निमाणे सांखळे या यात्रेची सांगाता जातली अशी माहिती काँग्रेस फुडारी विजय भिकेन दिली। या यात्रेंतल्यान गोंयकारांच्यो सगळ्यो समस्या जाणून घेवन त्यो सुटाव्यो करपाचो आमचो ध्येय आसतलो अशें विजयान ह्या वेळार सांगलें। हो जो आमचो प्रोग्राम आसा हात से हात जोडो, राहुल गांधीचो जो भारत जोडो यात्रा त्याचो एक कनेक्ट एएसीचो प्रोग्राम आसा आणि हो प्रोग्राम जो 9 12 दीस चलतलो आणि ह्या प्रोग्रामान स्टार्टिंग आमचे मांद्र्या तेरेखोल नदीच्या किनाऱ्यार थंयसर फ्लॅग होस्टिंग आणि बारीकशी मिटींग जावन चालू करतलो आणि तशेंच 4 तारखेक सांदांद्रे पब्लीक मिटिंगान थंयसर हे जातले। तसो हो प्रोग्राम डिटेल हांव तुमकां दितले। म्हापसा हल्दोना मागीर आमी ब्रेक दवरला 6 ते 7 8 9 10 जे होळीचे दीस आसा ते आनी मागीर 11 तारखेच्यान परत म्हापसा आनी हल्दोना मागीर 12 तारखेर सालिगांव पर्वरी 13 तारखेर पेंजीम तालिगांव सांताक्रूज परत मागीर कुंभारजाव थिवीम बिचोलीम पेरनेम मये ओरये वाळपय आनी सांखळे हितून सांगता जातली जे क्लोजिंग नोताचे जातले पब्लीक मिटिंगान जातले सांखळे आनी ह्या प्रोग्रामाक आमी फूल जे इश्यूज आसा लोकांचे जे म्हणणे आसा त्या खातीर आमी मागता की लोकांनी आमकां कनेक्ट जावचे। तुमचे कितें विचार आसा तुमी आमकां कितें सजेशन दिवंक सोदतात ते आमी आयकून घेवन जाता तितल्या बेगीन आमी ते